भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 34 वर्स 4 सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता. सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या अकंतांतलो म्हाका तो निवारता. आज आमी त्या सुम्याच्या उतराक कान दिवंक जाय. सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता. आनी प्रत्येक तर म्हणटा सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो तो म्हाका निवारता. आज विशय जावन आसा आमच्या कुटुंबाची जिवीत काजाराची जिवीत. काजारा जिवितान जायते अकंत आसा, इराराय आसा, बेजाराय आसा. आज आमी सोम्याक उलो मारया. आमच्या कुटुंबाच्या जिवितान काजारा जिवितान कन्फ्युजन मिसअंडरस्टँडिंग जायते अडकळ्यो आनी इराराय. आज कुटुंबाचें जिवीत बांदून हाडलो सोमी आमच्या सांगात आसा. आज त्या सोम्याचेर पातयेणी दवरया. तुजेरच हांव पातये येता जेजू मोगाळा. आज तो मोगाळ देव आमच्या सगळ्या गरजेक पावतलो. आमचे सगळे अस्कत काय उण्यापण पयस करतलो. आयचो आयताराचो दीस आमचो आशिर्वादीत आनी फळादीक करतलो. त्या सोम्याक उलो मारनाय म्हणया वेळार जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता. जेजू दयाळा कष्टाची म्हज्या मोडा म्हज्यार आयल्यार हांव भियोंचो आनी कावजोवचो ना. तुजेर हांव पातयेणी दवरता. तुजेर हांव पात येता. सगळे सांगात सकाळी चेडो म्हणया आमी जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता. जेजू दयाळा कष्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार तुझे हांव पात येता. जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तू मोजोई
एकलोच म्हजो इश्ट जावन आसाय इश्ट मोगासो इश्ट मोगासो जावन आसाय हर एक गरजेंत म्हाका पावचे तसलो तूं जावन आसाय तूं एकलोच म्हजो इश्ट जावन आसाय इश्ट मोगासो जावन आसाय तूं हर एक गरजेंत म्हाका तूं पावचे तसलो जावन आसाय त्या सुम्याचेर पातयेवन ह्या सकाळच्या म्हणया आमी जेजू मोगाळा जेजू दयाळा कष्टाची मोडा म्हजेर आयिल्ल्या वेळार जेजू मोगाळा ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सोम्याचेर पातयेवन दवरया कष्टाची मोडा केदी उरली आमच्या जिवितान येवनी भियान आसतना त्या सोम्याचेर पातयेवन दवरया आनी सांगाता मेळोन साम चॅप्टर 46 जाता 5 प्रॉमिसेस आमी सांगाता म्हणया साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे पोट कष्टाकांताच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार साम चॅप्टर 68 वर्स 19 सदैव जावं सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो भार तो वोवयता देव आमचो सडवंदार आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता साम चॅप्टर 34 वर्स 8 साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो ताका शरण येता ती सुभागी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8 सर्वेस्पोर तुज्या मुखल्यान वेतलो तो तुज्या सवय आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडून घालचो ना प्रत्येक तरान हांगा 2 टेस्टिमनी आतां आसतली आनी 2 टेस्टिमनी 11 आसतली त्या खातीर 4 टेस्टिमनी सदांच आमी आयकुया आनी त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर, हांव सेबॅस्टियन गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्यांची टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. म्हजे दोगूय भुरगे जॉबलेस आसले. हांव सदांच 2 म्हयने जाले ब्रदर प्रकाशाचें प्रेयर घेतालें. हांवें ब्रदराक मागूंक लायलें. ताणें म्हाका ऑगस्ट 22 वर्ड ऑफ गॉड जॉब 22 वर्ड 27 आनी 28 वाचूंक लायलें आनी आमी तें वाचलें. सडनली 2 सप्टेंबराक तांकां दोगांयकूय विजा मेवली. हे येदे व्हडल्या उपकारा पासत आमी काळजांतान आमच्या वर्त्या जेजूक दिनवासता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमाकूय थँक्यू म्हणटा. ताच्या उद्देशी आमच्या आख्ख्या फॅमिलीक खूब देवाची ओळख आनी देणी फावो जाल्यात. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयांतल्यान म्हज्या चेड्याची टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. म्हजो चेडो UK काम करतालो. मे 2019 तो गोंयां आयिल्लो. मागीर पॅन्डेमिकाक लागून ताका परत वचूंक मेळूंक ना. वचपाची तयारी करता तेन्ना ताणें सांगलें EU सेटलमेंट ना जाल्यार तुका परत वचूंक मेळचें ना म्हूण. पूण आमी एक एजंटाक विचारलें. ताणें सांगलें तुका पोर्तुगालाच्यान वचूंक मेळटा पूण 3.5 लाख एक्सपेंडिचर जातलो म्हूण. आमी खूब निराशीत जाल्यांव. आमी सदांच ब्रदर प्रकाशाचें मागणें घेताल्यांव. तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक आमच्या चेड्या पासत मागूंक लायलें. ब्रदर प्रकाशान 18 ऑगस्टाक आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जॉन 14 वोळ 13 आनी 14 वाचूंक सांगलें. आमी विस्वासान तें वाचताल्यांव. 27 ऑगस्टाक आमी एर इंडिया ऑफिसान इन्क्वायरी करूंक गेलीं. एक ऑफिसरान आमकां एडवायस दिलो रिटर्न टिकेट घे आनी विजीट विजा ऑन अरायवल घे आनी तुज्या ओन रिस्काचेर जेजूक उलो मार आनी तूं वच. तेन्ना आमी 3 सप्टेंबर एर इंडियाचे डायरेक्ट फ्लायटाचेर तो गेलो. एअरपोर्टार पावतच तो UK एअरपोर्टार ताणें विजा ऑन अरायवलाक विचारूंक गेलो. ताणें ताका सांगलें तुका विजा बीन कांयच लागना तूं वच म्हूण. तो कसलोच प्रॉब्लम नासतना कांयच ताका कसलीच आडखळ नासतना तो UK पावलो आनी तें आयकून आमी खूब हॅप्पी जाल्यांव. ताका कसलोच प्रॉब्लेम जावंक ना म्हूण. हे येदे व्हरत्या देण्या पासत आमी काळजांतान जेजूक आर्गां दिता आनी महिमा दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आमचे पासत मागलेल्या
देव बरें करूं म्हणटा हांव. आनी त्याच्या उद्देशी आयज आमी आमच्या आख्खे फॅमिलीक देव बायबलाची वळख तशेंच जेजूक आमी खूब लागीं पावल्या. जेजूची वळख जेजूचो मोग आमी खूब अनुभवूंक पावल्या. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. या सकाळीच्या वेळार मोठवे देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 18 जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 18 to 24 देवाचे उतर म्हणटा की आणि सर्वेस्पोर देव म्हणालो आणि सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचे बरे नाही. मनशान एकसुरे आसचे बरे नाही. हांव ताका फावत असली संगतीण करून हांव ताका दितलो. फावत असले सांगातीन कित्याक म्हळ्यार मनशान एकसुरो आसचे बरे नाही म्हणून म्हज्या विशयान आनी तुज्या विशयान त्या देवान चिंतले आनी म्हणलें की हांव एक ताका हांगा पळया हांव एक ताका आज जाण एकलो देव म्हणटा हांव एक ताका फावो तसली सांगातीन करून दितालो. हे सांगातीन कोणें करून दिल्ली? देवान करून दिली. सांगातपण कोणें करून दिल्लो? देवान करून दिलो. जायते बरें आमच्या काजार जिवितांत आमी म्हणटा की असली बायल म्हाका मेळ्ळा की असलो घोव म्हाका मेळ्ळा की जायते त्या एका वर्साचेर आमी कितले क्षीण उसारता, कितले पुटे आमी फुरफुरता, कितले पुटे देवाक द्वेशिता. ही देवाची मांडोळ नैंतल्ली म्हूण चिंता. हांगा कितें म्हणटाय पळय एक घडी देवाचें उतर मात्र आमी इल्लें आयकूया. हांगा म्हणटा की देवाचें उतर आनी सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एकसुरे आसचे बरे न्ही. हांव ताका पळया फावो तसली सांगातीन करून दितालो. मागीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी इल्ले बिगडोंक कारण जाता, झगडे कारण जाता, अपराध एकामेकाचेर मांडटा, द्वेशिता, विंगड जावं हे सगळे कुतंत्र अनेकल्याचें काम आसा. देवान फावो ती सांगातीन करून दिल्ल्या जोड्यांक कितें म्हणी ना फावो जाल्ली सकत घान्न, ना फावो जाल्ली उतरां घान्न, ना फावो जाल्ले उलोवणे घान्न, एकामेका सोडोवन एकामेका पुश करन विंगड करचे ताचे काम जावन आसा. हालेलुया. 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 हांगा पळय बरो देव केदाळाय पाड करिना. बरो देव हर एका आपल्या भुरग्यांक तो बरेच करता. केदाळारी ताचे काम न्हय विंगड करचे, ताचे काम न्हय आज ताच्या भुरग्यांक दुकान घालचे अनेकल्याचें काम. त्या खातीर आमी अनेकल्याच्या उतराक कान दिवंक नजो. तो जावन आसा देंवसार. ताचें काम विंगड करचे, तुटोवचे, दुकान घालचे, रडणे मुखार. आणि सर्वेस्पोर देवान धरणीचे मातयेंत हावन सर मुनसती आणि अंतराळची सुकणी केली. हे सगळें तुमी आयकल्यात. तर परतून आमी 21 या. तेदना सर्वेस्पोर देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आणि तो न्हिदेंत असताना ताची एक बोर काडली आणि ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा थावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आणि तिका मनशा मुखार हाडली. तेदना मनशान म्हळे शेकी ही म्हज्या हाडाचे हाड आणि म्हज्या मांसाचे मांस. शेकी ही म्हज्या हाडाची हाड, ही म्हज्या मांसाची मांस. पळया आज मांसाचे मांस तुजी बायल जावन आसा, हाडाचे हाड तुजे बायल जावन आसा. नाव तिचे नारी कित्याक नरा थावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आणि आपले बायलेक एकवडता. दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आणि आपल्या बायलेक एक जाता. म्हणल्यार ताचो मोग पहिले कितलो आवयलेक आसता तो तसोच उरता. आवयचो आनी भुरग्यांचो मोग केन्ना तुटना जाल्यार आनी वर्त्या रितीन आपल्या बायलेचो तो मोग करता. कित्याक ती जावन आसा हाडाची हाड आणि मांसाची मांस जावन आसा. हालेलुया. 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 तुज्या मोगाचे देवाचे निर्मोणे आनी देवाची मांडोळ जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार हांगा म्हणटा की देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी बायलेक एकवडटा आणि ती दोगांय एक कूड जातात. ती दोगांय एक कूड जातात. पळया म्हणजे ती दोगांय एक जातात. एक जाल्ल्या वेळार दोगांय एक जाल्ल्या वेळार थंय खंयची सकत रावूंक शकना. हांगा पळय तोबियास आनी प्रत्येक तरान सहारा पळय ती एक जावच्या राती एक खोटो आत्मो काम करनासलो. तो जावन आसा दुकान घालचो आत्मो साराच्या जिवितांत
साती गोवाक नाश केलो दुकान घालचोत मो विंगडपण करचोत मो त्या सुद्दां काम करनासलो. आणि पहिल्या राती काजाराच्या राती राफायलान सांगून दिल्ल्या प्रमाणे देवदूत राफायलान सांगून दिल्ल्या प्रमाणे तोबियास धूपगान मागणे केल्या वेळार तो खोटोत मो मागणे केल्ल्या वेळार मागणे काजारा जिबितान मागणे गरजेचे. आज मागणे नातल्या कारणा खातीर अनेकलो येवन जायतेपणी ताची सकत वतयता ताची आयडिया घालता आणि ताच्या मांडावळे प्रमाणे ताची येवजणे प्रमाणे तुमकां विंगड करूंक तो ट्राय करता आसा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. पळय म्हज्या तोबियास आनी सारा तोबियास म्हणटा की म्हज्या भयणी उठ ह्या राती आमी मागणे करया. ही रात आमच्या संभोगाची रात जावं फ्रो आज आमी ह्या राती मागणे करया. मागण्याक तो उठोन बसयता दोगांय जाण ती मागणे करतात. म्हणजे मोगाचे न्हू आमी उपाध्यक्षाच्या पुस्तकांत 4:9-10 पळयाचेर 9-10 उपाध्यक्षाच्या पुस्तकांत एकल्या प्रास दोग बरे एकल्या प्रास दोग बरे एकल्यानाचे बरे न्ही परतून हांगा पळय एकल्या प्रास दोग बरे कित्याक तांच्या वावराक बरे फळ मेळटा. दोगा जाणां तुम्ही खंय मागणे जेजू ताकाच म्हणटा तुम्ही दोगा जाणां एका मोनाची जावन तुम्ही जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटले. एकलो पडल्यार आनी एकलो ताका उखलता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे बायल पडल्यार गोवान ताका उखली येता घोव पडल्यार बायलेन ताका उखली येता. थंयच आसूं दी परतून आमी ह्या म्हज्या मोगाचे हांगा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 7:14 पळया ते थंयच वाचया मुखार. कित्याक म्हणल्यार आपल्या भावार्थी बायले वरवीं तुजो घोव पडला जाल्यार भावार्थी बायले द्वारे एक अनभवर्ती भावार्थान अस्कस जाल्लो जावं फ्रो तो सवयेन सांपडला जावं फ्रो बेबतेपणान सांपडला जावं फ्रो रागान सांपडला जावं फ्रो हर्ट करता जावं फ्रो कठीण टेन्शनार आसा जावं फ्रो भावार्थी बायले द्वारे एक अनभवर्ती भावार्थ उणो जाल्लो घोव पवित्र जाता. कित्याक रोमन चॅप्टर 8:31 म्हणटा न्ही जर देव म्हज्या पक्षान आसा म्हज्या घोवाच्या विरुद्ध जावं दी कोण रावोंक शकता देव म्हज्या भितर आसा देव म्हज्या थंय आसा. परतून मुखार तशेंच आपल्या भावार्थी घोवाक एक अनभवर्ती बायल पवित्र जाता. कित्याक म्हळ्यार एक घोव भावार्थान आसतना बायलीले भावार्थ उणे आसले वयस जाल्यार भावार्थी घोवा द्वारे ती बायली भावार्थान येता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू परतून उपाध्यक्षाच्यान त्या आमी उपाध्यक्ष 4:त एक सुरो आसल्याचेर जैत वरी येत. दोग आसा तर ते विरोध करूंक शकता कित्याक दोग आसा तर तो बी सार एकले असले त्या खोट्या सक्तीच्या जैत वरूंक जावना. ताच्यान सार एकले असले प्रत्येक तरान ताच्या जिबितान त्या वस्तूच्या जैत वरूंक जावना. खोटो आत्मो 7 गोवाक जिविशी मारतलो जाल्यार साराच्यान जैत वरूंक जावना. थंय तोबियास आयलो तोबियास भावार्थान आसलो तोबियास मागण्याच्या स्पिरितान आसलो तोबियासा राफायलान सगळे सांगून दिले मागणे कशे करीचे म्हणून दोगा असल्या वेळार ती दोडी दोरी दोगा असल्या वेळार हांगा पळया परतून या आमी मलाकीच्या पुस्तकांत देवाचे उतर म्हणटा पळया मलाकी चॅप्टर 2:14 आणि ती दोडी दोरी कित्याक ती दोडी दोरी अशें वाच ती दोडी दोरी वेगीच तुटोंक जायना. ती दोडी दोरी म्हणल्यार कितें पळया म्हणजे मोगाचे न्हू चुडवा चड जावन माथ्याक इणी घालता बापूर 3 आसता 1 आनी 2 आसता 2 इतलो सोबीत दिसना 3 इणी घालता आसतना सोबीत दिसता त्याची इणी भारी सोबीत दिसता आणि कट्ट आसता केस टायट जावन आसता. तशेंच पळया हांगा ती दोडी दोरयेन कोण आसा मलाकी चॅप्टर 2:14 आणि तुम्ही विचारतात कित्याक सर्वेस्पोर तुझ्या आणि तुझ्या तरणाटपणाच्या पतीनी मध्ये साक्षी असतो. सर्वेस्पोर तुझो देव गौ बायल आणि तुझो देव मोदे आणि तो देव तुमच्या दोघांच्या काय जर तो विटनेस जावन आसलो साक्षी जावन आसलो साक्षीदार जावन आसा तो देव. म्हज्या मोगाचे न्हू जायते आमकां कोणें सैरी केल्ली कितें प्रॉब्लेम सैरिकेच्या माल्याक धरता आमी
हांगा देवाची उतर म्हणटा की मनशान एकल्यान आसूं नजो म्हणून ताका एक बायल सांगातीन करून दिली देवान. आज हांगा म्हणटा की तुमच्या काजदाराच्या जिवितांत तो देव साक्षीदार जावन आसलो. आमच्या जिवितांत काजदारांत कितें प्रॉब्लेम जाल्ले वयस जाल्यार आमी पयले आमकां कोणें सैरी केली त्या देवान केली. त्या देवान एक करेलें आमकां पयलें ताका धरीचें. आमी तें करना, आमी वेगळी दुसऱ्यांक शेअर करता, आनी खंय वेता आनी खंय वेता आनी खंय वेता. आज प्रत्येक तरान कोणा कोणा शेअर करून आमी जायते कोडू चिंतना मोतीन घेता. आज देवाची उतर म्हणटा की ती दोरी आज ती दोरी ती कोणाचेर तुटोवंक ना. कित्याक गो बायल तुमच्या मोदे तो देव आसा. ती दोरी केदाळे तुटोवंक जाय. कित्याक बळवंत देव त्या काजाराच्या जिवितांत आसा. सगळे तुटत काजाराचे जिवीत तुटोवंक जायना. कित्याक देव आमच्या सांगात आसा. आज म्हज्या मोगाचेर आमच्या काजाराच्या जिवितांत आमी पयल्यान पयले चिंतूंक जाय देव आमच्या सांगात आसा. तेन्ना सारान तोबियासान म्हज्या मोगाचेर त्या मागण्याच्या वेळार तेणी अनुभव करून येतलो की देव आमच्या सक्त्यार आसा. त्या पळया इतल्या टायम म्हणचे कश्टचो खोटो आत्मो तांकां सोडून गेलो. दोगा जाणां एक मनाची जाया. जे कितेंय तुमच्या घरांत मागता ते तुमकां मेळटलें. आज मागणें करया. आमचे दोळे आमी एकडे बरें धांपया, आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया आनी विस्वासपणान म्हणया वेळार तुजेरच हांव पातयेता आसता. आमच्या जिवितांत काजार कितेंय सोडून जाल्यार देवाच्या मुखार आमी देवाक आमची जिवीत समर्पीत करया. आमी गो उसामुळे बायल शांत रावया, बायल उसामुळे गो शांत जावया. आज प्रत्येक तरान त्याच देवाक आमच्या काजार जिवितांत काम करून दिवया. ताणें आमकां रचला, ताणें आमकां एक केला, तोच देव आमकां सांबाळटलो. जण एकले सांगाता म्हणया तुजेर हांव पातयेता. जेजो मोगाळा सगळे म्हणया तुजेर हांव पातयेता. जेजू दयाळा कष्टाची मोडा आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता. जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता. मोगाळा जेजू आ कुटुंबाचो संबंध आमचो घडटा. जेजू म्हज्या घोवा विशय म्हज्या बायले विशय कितें राग आसा, बेजार आसा, अस्कताय आसा, उणेपण आसा, आज तुज्या भगवंत तूं आमच्या मोदे आसाय. जेजू आमच्या भितर उणेपण पयस कर. जेजू आमची मनां विंगड जालात, मनोबे तंड इरार बेजार आमच्या मोदे आसा. जेजू हे सगळे देवसरचे पी तुज्या अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर. जेजू तुजी दैवीक सगत आज आमच्या देवान सुम्या, तुजी काकूत आज आमच्या देवान सुम्या तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आज तुजी दैवीक सगत आमच्या निरंतरी वळोवन दी म्हणून आज आमी तुले परत मागता. जेजू दयाळा दुष्टांची मोडा म्हजी आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता. तुजेर हांव पातयेता. जेजू मोगाळा. बापूरबाईची 2 टेस्टिमनी आसवा तर घालता ऐकया. Praise you, Jesus. My name is Martha Dias and I am from Goa. I would like to give testimony of myself. I was suffering from long COVID symptoms. Due to this, I was having massive hair loss. I was very upset and depressed about it. I sent my petition to Brother Prakash, asking him to pray for me and to give me a word of God. He gave me 1 Peter 3:12. I kept repeating the words every day. By the power of Almighty God, I was healed. My hair has completely stopped falling. I thank Almighty God for healing me, and also I thank my God for all other wonderful things He has done for me in my life. I also thank Brother Prakash and his team abundantly. May Almighty God bless them and keep them always in good health. I thank you, Jesus. I praise you, Jesus. I love you, Jesus. I adore you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लिना. हांव पुनातान उलयतां. म्हजी बहीण ग्लोरियाची साक्ष दिवंक आशेता. ताका 30 तारखेर सायबीन मेनच्या पयल्या नवेना दिसा चरको भुरगो जालो
आनी तो जाल्ल्या उपरांत भुरगो रडोंक ना, तो तक्षण वेंटिलेटरार गेलो. ताच्या उपरांत आमी ब्रदर प्रकाशाक फोन केले आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी आमी ते सगळे घरची मनशांनी रिपीट केले. ताच्या उपरांत ताका डॉक्टर दुसरे दिसा ताका पळोवंक येताना तो तितके बरो जावन आयलो. हर एका नव्याना दिसा ताचे थंय एक आजापां जावनूच आयलीत. तो एक दीस वेंटिलेटरांत, आनी एक दीस ऑक्सिजनांत थावन, आनी एक दीस सलायनी थावन, अशें एक दीस एक आजापां करून तो फेस्ता दिसा संपूर्ण गुण जालो. 8 तारखेर सकाळी 7 वरार तो ICUंतल्यान भायर येवन ताका आमच्या बाळाक पाळण्यांत दिले. ताच्या उपरांत ते डॉक्टराकी कळोवंक ना की भुरग्याक काल जाला म्हणून. डॉक्टरान ताचो रिपोर्ट ऑलरेडी चेन्नईक धाडिल्लो आनी रिपोर्ट येवंक 7 दीस लागले. तो रिपोर्ट आयल्या उपरांत ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. ताका हांव धन्या देवाक आर्गां दिता, सायबीन मांयक आर्गां दिता. आमच्या बाळाक बरें करून आमकां फाटीं दिल्ल्याक सोम्या जेजूक हांव आर्गां दिता. तशेंच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक देवा थंय आमकां मागोवंक शिकयल्ल्याक फादर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा आनी ताका पवित्र आत्म्यान भर म्हणून देवा कडेन विनंती करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें सकाळचें मोठवें रिफ्लेक्शन तुमच्या फ्रेंड्सांक, तुमच्या इश्टांक दिया. तशेंच दनपाराच्या आराधनांक जाता तितले भाव भयणी आज भाग्य आयतारच दीस जावन आसा. कुटुंबां सांगाता आमी तेरसान 2:40 आमी तेर्स करता. तेरसान भाग घेवया. तशेंच आराधनांत त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया, स्तुती करया. तोच जेजू आमच्या कुटुंबा जिवितांत आसा. आमेन.